गाडोक एक्सपायर जाल्ले आसा हांगा. अशेंच ह्या काणकोण बायपास हायवेचेर कंटिन्यू एक गायी मरत आसा. काल 2 एक्सपायर जाल्यो, पयर 2 एक्सपायर जाल्यो. आमची सगळी काणकोणची यूथ आसा आनी बजरंग दलाची आमची यूथ आसा, ते सद्दां आमकां खूब हेल्प करता. एक फोनार आमी सद्दां हायवेचे पासे मारता रातीन. पयर काल सुद्दां 2 एक्सपायर जाली. आमच्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो. रातीन आय थिंक 3 फोन मारलो. 3 सगळे भुरगे आमगेले एक जावन आमी तांकां सायडीन काडलो. आनी हे एक सुद्दां ह्यो लायटी पेटना काणकोण बायपास हायवेचेर. आमी कितले फाटी सांगून थकले लायटी पेटना लायटी तश्या तश्यो. पूण सकाळ जाली हायवेचेर लायटी चालू. म्हाका खबर ना हें कितें चल्लां. आतां पळोवपाक शकताले आमी सायडीन रावले नाल्यार एकले मरपाचो मनीस. हिंगा लायटी एक सुद्दां हें ना, लायट ना हिंगा हायवेचेर, काणकोण बायपास हायवेचेर. आनी ह्या दिसा मरत आसा कंटिन्यू गायो. आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा पळय ताका आमी परत इन्फॉर्म करता, पूण तेंचं कांयच हें ना आमकां. करया चालू आहा हें. पूण ह्यो सकाळच्यो लायटी चालू. म्हाका खबर ना ह्यो सकाळच्यो लायटी कित्याक चालू उरत्यो काय. ही सकाळची आमकां बिल पावपाची आमकां कांयच खबर ना. आमी परतून सांगून थकले. आनी सद्दां हिंगा 1 नाल्यार 2 नाल्यार 3 गायी हिंगा एक्सपायर जाल्ल्योच उरता सद्दां. आमी सांगून थकले तांकां. आतां आमकां खबर ना आमी कोणा म्हूण सांगपाचें. सायडीक पळोवपाक शकता तुमी कारवार काय बरें बॅरिकेड लायल्ले आसा सायडींतल्यान. आमी सरकारा कडेन मागता आमकां हिंगा काणकोण ह्या बायपास हायवेचेर Cloud9 ते पळय हांगच्यान तळपण पर्यंत सगळ्या बॅरिकेटींग करून दिवच्या सायडींतल्यान 4 रस्त्यार म्हणल्यार. आमी सांगून खूब हें जालें आमकां कांय कोण आयकना आमगेलें.